जाले आयज 20 आसा आनी पयला आसतना काल खूब उशीर जालो। आमी पळयता की जो मुखेलमंत्री आसा तेणेन पयलूच जे असेंब्ली सेशन ते कटेल केले आनी कमी दीस केले आनी आयज तो लोड जो आसा तो दिसून येता। पूण ऑपोजिशनाचे कितलेशे विशय जे आसा ते उरता। कारण कितें आसा की चड डिमांड्स घेतलेले कारणाक लागून ते उरता। तशेंच हांव सगळे आमचे एसटी भावांक आनी भयणांक सगळ्यांक कॉन्स्टिट्युशन म्हणटा की काल जे एक खूब म्हत्वाचो डिमांड जो आसलो पॉलिटिकल रिजर्वेशन इन गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली हेजो एक जो भाग आसलो तो म्हणजे बील पास करपाचो तो काल एक लोकसभान पास जाल्लो आसा, आतां राज्यसभान वयतलो। तशेंच बाकीचे जे इम्प्लिमेंटेशन आसा ते इम्प्लिमेंटेशन बेगीन जावचें हीच मागणी करता। आमचो हो जो डिमांड आसलो हो प्रत्येक एसटी बांधवान कितलोचो झूज जो आसा 2003तल्यान सुरवात केल्ली ती अजून पर्यंत ती झूज झगडत आसा। 2025 जाले काल पासून विधानसभेन हो विशय जो आसा तो हांवें काडलो की केन्ना पर्यंत जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे मेळटलें। आमी अपेक्षा करता की जसो मुखेलमंत्र्यान आश्वासन दिल्लें की 2027 पर्यंत हें जातलें म्हणून हीच जें आश्वासन आसा तें पुराय करून हें फुडें जातलें अशें आमी अपेक्षा करता। ओके, थँक्यू।